मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता जे आमी आदवेंताच्या तिसरो आयतार समरमन आसा पोयसभा हो आयतार संतोचो आयतार म्हणून आपयता कारण सम्याच्या जल्माक आमी आतां लागीं सरल्या जेजू येता आमचो सोडूनदार जावन त्या देखून आमकां संतोश पावूंक आमकां उलो दिवन आसा आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा बॅबिलोनांत गुलामपणां कश्टून आसा निराशे जावन आसा आनी ज्या ह्या प्रवादी तांकां व्हरतो संतोश आनी भरवसो दिवन आसा तो तांकां सांगून आसा तुमचे कश्टांचे दीस आनी गुलामपणाचे दीस आतां अखेर जातले पाड पडयली तुमची भूंय तो सुपळ करतलो आनी तुमचो गांव फुलां फळांनी तो भरतलो न्हंयो आनी झरी वळासो करतलो त्या देखून तुमी भिये नाकात तुमचो देव तुमचे मदें आसा तो येता फारीपण घेवच्या तो येता तुमकां सोडवण करच्याक तो आयले वेळार कुर्डे पळयतले केपे आयकतले मन्ने उलयतले तशेंच थोंटे मेरवा बरी उडकणां मारतले तो तुमकां सर्वांक मायगांवां आपोवन व्हरतलो त्या वेळार तुमकां व्हरतो संतोश आनंद भोगतलो म्हणून तांकां असलो संतोश आनी भरवसो दिवन आसा जें कितें इसाया प्रवादीन सांगलें आयच्या वांजेलां जेजू ह्या संवसारांत येवन जारी करता जेजू येता तो सोडवणदार जावन घेन आनी कितें पुरायच्या ह्या प्रवादीन सांगलें आपल्या जिवितांत तो जारी करून दाखयता जिवा बावतिस्तान आपल्या सिसान जेजूरशी धाडलें विचारूंक येवचें आसा तो तुजकी आनी एकल्याची वाट आमी पळोवंक जाय तो व्हड जेजू तांकां सांगता तुमी कितें पळयलां आनी आयकलां तें वचून जिवांक सांगा मन्ने उलयतात कुर्डे पळयतात थोंटे चलतात पडकार नितळ जातात मेले जिवन जातात हें पुरो हांव करनासा म्हणून जिवांक वचून सांगात ह्या उतरां मारिफत जेजू सांगता की आपूण खरो सोडवणदार जावन आयला ह्या संवसारांत ते देखून आपणाचेर कोण विश्वास दवरता तो भाग्य म्हणून जेजू सांगून आसा वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचो सोडवणदार जावन आमकां बचाव करूंक आनी सगळे आमचे उणेपण भरती कर दिवच्याक ते देखून कितें प्रायज ह्या प्रवादीन सांगलें आतां आमच्या जिवितांत जारी जावंक जाय जेजून ह्या संवसारांत येवन कितें पुरा बरेंपण केलां तें आमच्या जिवितांत तें घडूंक जाय ते देखून आदवेंताच्या काळार आमी सादे बळे कालते जावन घेन आमचें जिवीत नितळ निर्मळ दवरून घेन जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक जाय आमच्या कुटुंबांत आमी ताका घेवंक जाय त्या वेळार ह्या प्रवादीन सांगलें सगळें आमी जिवितांत जारी जाता जें कितें जेजून ह्या संवसारांत येवन घेन केला ते आमच्या जिवितांत तो करता ते देखून जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केल्यार आमचें मनेपण कुडेपण तें सगळें तो काण उडयता मेल्लें आमचें जिवीत तो जिवाळ करता आनी अशें जेजू आमचें तें आयले वेळार आमकां व्हरतो संतोश आनी आनंद भोगून तो आमकां फावो करता असलो संदेश आयची दिवस ती आमकां दिवन आसा